sono visità, ingreso per la grazia, quello creasti pecora. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, जेजू जिवन जातोच 50 दीस आयज आमी समर्पिता आनी जाका आमी म्हणटा पेंतेकॉस्ट. जेजू स्वर्गार वेतोच पाठयता देव इस्पीत सांताक आनी देव इस्पीत सांत देंवता आपोस्लांचेर सायबिणीचेर जी सगळी जुदेवांचे भिरांतीक लागून भितर आसली मागण्या करताली. सकाळीं झुमझुमीत वारें सुटलें, 2 कांप जालीं आनी तांचे तकलेर अपवित्र आत्मो उज्याच्या जिबेच्या रुपान देंवलो आनी ती पवित्र आत्म्यान भरून कोरेंस साक्षीदारां जालीं. ह्याच पवित्र आत्म्यांक आमच्या बातिस्मान आमी घेतला, क्रिस्मांत आमी तिरायल्यांत आनी जेजूची साक्षीदारां ताचे गोवाय आमी जाल्यांत. म्हाका भाव भयणांनो, काब देरा नुवे पिदाद सायबिणीचें कोपेल आसा आनी ते कोपेलान उर्बी पवित्र कारिस्मातीक एक जोमो आसा. तो पवित्र आत्म्यान भरून ते क्रितभाश आयच्या दिसा ही परब समर्पितात. आयज आमी सगळ्यां खातीर मागुया आनी आमची मागणी फलादीक जावंक. जायते आमी चुकल्या, बरें करपाचें सोडलां, वायटूय आदारलां आनी ह्या वेळार सगळीं आमी पातकी आमची पातकां वळखून देवा लागीं भक्षण मागुया आनी पवित्र आत्म्याची कुरवो रिपोर्ट त्या मिसान आमकां घेवया. हांव पातकी सगळ्या देवा आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एपासो बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या योदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Somiaka kludkor, Kristaka kludkor, Kristaka kludkor, Somiaka kludkor, Somiaka kludkor. Moimang Deva,
शांती सगल्या मनशांक. Onod moima deva, sorgaranod ano choga, amcha deva sorgarasa, amin tu kanoman kota, amin tu kadin vastita, tuche moi meg por kondita. Onod moima deva, shanti soglia monisha. Onod moima deva, sorgaranod ano choka. Jesu Christa deva puta, amche magne tu ait somya. Samsaracha sodvonara meloshikor kaklutamka. Onod moima deva, shanti soglia monisha. Onod moima deva, sorgaranod ano choga. Moima tuka deva bapa, moima tuka Jesu Christa, moima tuka povitratmya, moima trieko chideva. Onod moima deva, shanti soglia monshan. Onod moima deva, sorgaranod ano choka. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थ्यांची काळसां आनी मोनां उजवाड आयली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्यांच्या उजवाडान कितें बरें आनी कितें सारकें तें सजमून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्यांची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुत्रा जेसू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवो चलयता देवा सासणांच्या सासणान. Amen. दोर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. 50व्या दिसाची परबे समयी ती सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसतना अवजीत झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलीं तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान बोल्लीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन तीं परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मोडबाखाला आसलोल्या दर एका राष्ट्राचीं भक्तिवंत मनशां जेरुसाल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोणेकल्याची भास तीं उलयतात तें आयकून सगलो घुस्पलो. तोठाकन आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, हीं उलयतात तीं सगलीं गालिलियाकारां न्हय? आमचे मदल्या जोणेकल्याची देशी भास ती उलयतात म्हूण आमी आयकता. तें कशें तर? प्राथी, मेदी आनी एलामीत, मेसोपोटेमियेंतलो, जुडायेंतलो, कापादोसोयेंतलो लोक, पोंतुसांत आनी आसियेंत, फ्रिजियेंत आनी पानफिलेंत, इजिप्तांत आनी सिरियेनीक, लागीं आसलोल्या लिबेच्या प्रांतांत रावपी, रोमांतान आयलेले बाखणार, जुदेव तशे नवशीस, क्रेतकार आनी आरबी, आमी सोमेस्त देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या खाशा भासांनी परगडटात म्हूण आयकता.
देवाचें उतोरें देवाच्या उतराक आमचो साबाब गितांतल्यान जातलो. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. Otmia moja सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा मोज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा, तुजे रचनेनी प्रितूम ओपोट बोल्ल्या. जबाब तूं थोंड मात दांप तीं गाबोतात. तूं प्राण मात काड ती मरून धुलीन परतोतात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें कोत्ता. जबाब सर्वेस्पराक मोहिमा सोदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोष मेळूं. जसो सर्वेस्परा सोवे आसा म्हजो संतोष, तशीं ही म्हजीं उतरां ताका संतोष दिवं. जबाब भाग्यवन पावलोन कोरिंथकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणें जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सोम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां, पूण सगलें सोवें सगलें करता तो देव एकूच. सगळ्याच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच जशी कूड एक, पूण तिका जायते सांदे आसात, आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सोवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्याव, आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पियोंक दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवून ये, भावार्थ्यांची काळजां भर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमचीं काळजां लासून दी. Hallelujah, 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 hallelujah.
Sorvespor तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुआं पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू पुनर्जीवन जालो त्या सांजे पुणगे सातोळ्याच्या पयल्या दिसा शीत जमलोले आसले तुयची दारां जुदेवाचे बिरांती बंद करून दवरलोली जेजू भितर सरलो आनी तांचे मोदे उबो रावलो ताणें तांकां म्हळें शांती तुमकां हे म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाले नव्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें पवित्र आत्मो घेयात जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बोगसोतोली आनी जांची पातकां तुमी बोगशिनात जाशात ती तांकां बोगसोची नात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या अनप्रिच्या बाबा भयणानो जेजुएस संवसारांत आयलो आनी जें काम बापान ताका दिल्लें तें काम ताणें सोंपयलें आनी ताणें अशें आमकां सांगलें हांव वेतां हांव तुमकां एक शारोती धाडटां हो देव इस्पीत सांत आनी जें हांवें तुमकां कितें सांगलां कितें शिकयलां तें तुमच्या मनांत धाडटलो आनी तुमी म्हजे गोबाय जातले हेंच मनांत दवरून ह्या पवित्र आत्म्याची परब आयज सामय समोर पिता आसतना इल्लोसो नियाळ आमी करुया आयचे पयले वाचपान दोन दुतांचे इतिहासी वेले आमी आयकलां आनी कोण परी जेजू स्वर्गार वेतोच जुदेवाचे बिरांतीन आपोस्ल आनी ताच्या बरोबर सायबीण माय दारां बंद करून मागणें कोत्तालीं आनी वेळार सकाळीं एक वारें सुटलें दोन कांप जालीं आनीक आवाज जावन उज्याच्यो जिबो कसो पवित्र आत्मो जोन एकल्याचेर देंवलो जे भिवकुडे आसले ते काडशीदार जाले आनी पेद्रून हेच पयलेच त्याच्या प्रवचनान 3000 लोकांक ह्या क्रिस्ती धर्मांत हाडले आयज जावन वरता एक रीत भाशेन पवित्र सभेच्या जल्माचो दीस ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही पवित्र सभा जल्माक आयली
आनी पवित्र सोबेक आमी जोड एकलो आमच्या बातिस्मांत आमी वांगडी होच पवित्र आत्मा देव स्पीत संत आमकां मेळ्ळो आमच्या बातिस्मांत आनी जे परी आयज आपोस्टलांचेर सायबीणचेर देंवलोलो होच आमच्या क्रिस्माच्या दिसा हो उज्याच्या हो जिबाच्या रुपान आमचेर देंवलो आनी सगलीं आमी जाल्या काळशीदारां जेजूच्या गोबाय जेजूची साक्षीदारां. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलो एक रीत भाशेन आमकां सांगता पवित्र आत्मेची देणी आमकां एकठांयता. हो एकवट बापा आनी पुता मदें हो एकवट जोड एका मनशा मदें हो एकवट दोन एका आमच्या क्रिस्तांवां मदें एकचार. ही एकचार हो पवित्र आत्मो हो देव स्पीत संत ताचो गूण एकचाराचो मोगाचो. कोणूय ते जावं हे खंयचे हे सुवातेले ते सुवातेले म्हूण कांयच ना. सगलीं आमी त्याच देवाची भुरगीं. म्हाकाच्या भाव भयणानो केन्नाय आमचे मदें अशें वाड बिवाड जातात उदी करून आमचे हे कॉन्फ्रारी म्हणटात हे कॉन्फ्रारी हेच मनीस येवपाक जाय हे कॉन्फ्रारीन बायले येवपाक जायनात भितरले येवपाक जायनात. बायले भितरले म्हणून ना सगलीं आमी क्रिस्तांवां तो क्रिस्त हांव क्रिस्तांव त्या क्रिस्ताची हे क्रिस्त भाशेन हो पवित्र आत्मो हे आमकां एकचार करता ते आमकां आयच्या ह्या दुसऱ्या वचपांत मेळटा. म्हाकाच्या भाव भयणानो हे शुभ वर्तमानांत जेजू जिवन जातकूच आपोस्टलांक मेळोंक येता आनी मेळोंक येतकूच तो कशें म्हणना कशें आहाय तुमी कितें करता देव बरो दीस दिवस तो पयलीं आमकां दिता शांती. हांव तुमकां शांती दिता सोबस्काय दिता. हो शांतीचो कुंवर जेन्ना तो जल्मलो तेन्ना बडयन गायन केलें म्हणून देवाक सरकार आनी संवसारांत शांती संवसारांत बऱ्या मोनाच्या मनशां. ही शांती जेजू घेवन आयलो आनी जेवन जातकच ही पयली जेजू ताका शांती दिता आनी शांती दिवन एक रीत भाशेन पवित्र आत्मो वासायता. हो पवित्र आत्मो देव स्पीत सांताक घेवन आमी एकमेकाची पातकां बोगसूंक जाय. हे रीत भाशेन अशी ताका आज्ञा दिता बोगसोण्याची आनी हे बोगसोणें हो जेजूस दिता ती देवाची शेडी. हें संवसाराचें पाप काडूंक आयला आनी देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा आमकां बोगशिता आनी आमकां जोण एकल्या कोपरेती मोग म्हटल्यार बोगसोणें. तुवें बोगसोणें आसा तो मोग आसा आनी मोग आसा तुवें बोगसोणें आसा हें जेजू आमकां ह्या दुसऱ्या वाचपांत ह्या तिसऱ्या वाचपांत आमकां तो कोरीत कोत्ता आनी पवित्र आत्मा आमकां वासायता. म्हाकाच्या भाव भयणानो हो पवित्र आत्मो आमकां जायतें घेवन येता. 12 फळां घेवन येता. जिन्स भासाचीं फळां एके तरेचीं न्हय ते आंब्याच न्हय ते पणस न्हय ते पेरां न्हय ते जायते भाशेचीं फळां आनी ती जावन आसा विस्वासपण मोग दुळोबाय कुशालकाय बाबार्थ शांती शेगुणाय सोंसणीकाय निर्मळकाय मोयपास आप दोमावणी आनी बरेपण. ही फळां देव स्पीत सांत आमकां घेवन येता जाल्यार एक रीत भाशेन आमी पळयता एक व्हंकल नव्या गोरोब्यांत कितें ओत्ता देणें ओत्ता आनी जायतीं देणीं ओत्ता आनी आमकां पवित्र आत्मो आयज हे पवित्र सभा घडल्या त्या दिसा तोय आमकां देणी घेवन येता आनी देणी 7 देणी तो घेवन आमकां येता. शाणेपण जाणवाय सालोमा पांचश्या देवा लागीं मागतालो शाणेपण मागतालो जाणवाय मागतालो. ही जाणवाय शाणेपण आमी मागुया देवाची खुशी आमी करूंक देवाचें उतर आमी आयकूंक आनी हे भाशेन आमच्या जिवितांत पेल्याची सेवा करून जाणवाय शाणेपण सोजमीकाय बरे भाशेन सोजमूंक आमी आमकां देवाचें उतर त्याची सोजमणी आमकां मेवतली जाल्यार भक्तीपण भाग्यवंतपण
आनी हें बागीवनपण आमच्या घरांतूच आसा. म्हाका भाव भण उदी करून ह्या दिसांनी आमकां मिसाक येवंक मेळना. आनी आयचे मीस लोक तुमी घरांत चलोवन पळयतले आमचें बागीवनपण घरांत मागलें. हें भक्तीपण, बूद, बरी बूद हो पवित्र आत्मा आमकां बरी बूद दिता. आनी ते बरे बुदीन कावन्सील जशें बरें आमी बरें तें कोत्ता, बरें तो आमकां सांगता. देवाची भिरांत म्हाकाच्या भाव भयणांनो, एका भुरग्याक आपल्या बापायची भिरांत मोग आसा, तुवें भिरांतूय आसा. तुजी भिरांत न्हय ती भिरांत मोगाची. कित्याक देव बाप एकरीत भाशेन तो देवाची एक भिरांत आमकां आसूंक जाय. कित्याक तो देव आनी तो आमचो मोग कोत्ता. तरी पूण आमी ते देवाची भिरांत आनी केरीत शेकी काळजीदारपण. हें काळजीदारपण घेवन पयलीं आपोस फुडें सरले. जितेवांक भिताले फुडें सरोन मारतीर मेले. भायरोन एकलो शिवम हे सगल्यांक मारतीर मारले हे काळजीदारपणान. दर एक क्रिस्तांव हे काळजीदारपणाचो साक्षीदार तो जावन आसा. आनी हें काळजीदारपण आमी खंय दाखयता. हें काळजीदारपण आमकां दाखोवंक दर एक दिसा आमकां संदी मेवतात. कालच्या दिसा घडलें हांगासर काब देराम एक आमचो भाव नुस्तें गरोवपाक गेलो, त्या कोडपाचेर बसलो. अवचेतूच एक व्हडलें लार उत्पन्न जालें आनी त्या भावाचेर पडलें आनी तो भायलो पडलो. आनी ह्या वेळार जंय आसले ते काळजीदारपणान धांवले, ताका धरलो, हाडलो, उबारलो, कोण धांवलो, मोटोर घेवन येयलो. आनी हे भाशेन ताणें कितें केलें दाखयलें. एक काळजीदारपण, एक बऱ्या समारितानाची कोडणी. हो कोण तो पडूं ना, तो खंयचो तो पडोवंक ना, पूण तेच्या आदाराक पावले. हेंच आमचें दर एक क्रिस्तांवाचें जिवीत. हेंच आमकां पवित्र आत्मा देव स्पीद सांत हेंच आमकां सांगता. ह्या दिसा आमकां मेवता संदी बरें करपाची, दुसऱ्यांक पावोवपाची. ती करपाक पवित्र आत्मा आमच्या मनांत कारसांत घालता. ती आमी पयसूची न्हय. हे पवित्र आत्म्याची जाप आमी घेवया. दिसान दीस आमकां मेळिल्ल्यो ह्यो बऱ्यो संदी आमी त्यो करुया, बरें करीत रावया. आनी ह्या बऱ्या कोन्यांचो आमकां इनाम देवान स्वर्गांत दवरला. जें हे बऱ्या सामारितानान केलें तेंच करपाक आमकां एक दीस मेवलेली संदी ओगडावची न्हय. ती करुया आनी सुर्गीचें सूख जोडुया. तें सगळें आमकां पावो जावं. आमीन. सोत मानता देवाक, Sărbătoare Bapa, Sărcara, Lipricmicea, Rosnara, ani Jesu Hrista, Tacea Cleasputa, Amcea Somia, Topovita Tmea Vorvin Sambaulo, Anquar Măreta in Solmolo, Pons Pilata Cal, Tanico Susle, Taca Cursa Sollo, Tomela Taca Nikipilo, Tomelia Moden Deolo, Tisredisa Melian Lo Civonzalo, Sorgat Sorlo, Surpodvidati obapacia sver gosla, Tuitan civiani meliaci mulțubicorum chetolo, Sotmantam bovitat mea, Catolic bovit subic, Boktancu e țar, Patcace boxone, Curice civon pon, Sasnace civit. Amen. सगळीं आमी बाबार्थी हांवें वेळार पवित्र आत्म्यान बरोवनूच आमी आमची मागणी सुरीच्या बाप्पा अशी घालुया. आमच्या पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान चलून आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी वाडोवंक सगळो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारा मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी पोरचेची सेवा करून गरिबांचें जिवीत होलू करूंक आनी गरजेवंतांक सदांच तांणी आदार दिवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. कश्टवतल्यां पासत हॉस्पिटलांनी आनी आपल्या घरांनी जायतीं आमचीं जाणटीं आनी पिडेंत आसलोलीं वेगवेगळ्या कारणां खातीर कश्टवतात. तांणी आपल्या कश्टांक जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमा सोमेस्तां पासत देवाची भोक्ती फकत ओंटांनी आमी करुना जावंक पूण प्रिती सेवाच्या कोन्यांनी नवो समाज आमी बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. काब देराम नुवें कॅरिस्मॅटीक जोम्या वरवीं ओत्मीक वाटेन जायतें बरेपण आयल्यां. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी ती बरून आनी जायतीं भावां भयणां ह्या जोम्यांत भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. ह्या मारेका दुयेंसाक लागून जायतीं भावां भयणां मरून गेल्यांत. दुसरीं कश्टवतात आनी हेरां भिरांतेन दीस काडटात. मेल्ल्यांक जेजूच्या जिवंतपणांत वांटो आनी आमकां सोमेस्तांक कुडी आत्म्याची भलायकी देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सुर्येंच्या बोमोगाल बाप्पा, कालतेकायेन केलेली मागणी तूं परो घालिनाय. आतांच आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात मागलां जायतें मागपाचें आसा. तुका साहेब आतां हांवें कितें आमकां जाय पळय तें सदांच आमी तुजे कुशीक राजी जाता आनी तुजी खुशी जाल्यार आमी मागलां आनी मागपाचें आसा सगळ्यो आमच्यो गरजो तूं आमकां फावो कर. हेंच आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें रानांतल्या झाडां मोदें कोणींतल्या दातू मोदें ईश्वरा सोल्लें देणें जेजूच्या काळजा सोवें भेटोयता काळीज मोजें जेजूच्या काळजा सोवें भेटोयता काळीज मोजें दर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेवे भितर राजाच्या तेंब्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें जेजूच्या काळजा सोवें भेटोयता काळीज मोजें जेजूच्या काळजा सोवें भेटोयता काळीज मोजें. उशा पावान भयणानो, ह्या आमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सुरवेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमी तुका भेटयता ती देणी तूं पवित्र कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान
आमची काळजां लासून शोध निर्मोळ कर. हे आमी मागता तेच तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोल काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो सोमी आमचो उंच स्वर्गार चडलो आनी मोहिमन जावन तुज्या उजव्याक बसलो आनी भासायलोलो पवित्र आत्मो आपणलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर ताणें धाडलो. देखून देवदूतांच्या सोळ दरबारां सांगाती हातान सदां निरंतरी मनान काळजान तोंडान आमी एकाच ताळ्यान तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोलला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावीं येता. सर्वेस्पराचे नावीं येता. ताका सोय सोय. ताका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात तांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराचें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाड ताचो घोट परगटुया. Gesù melo, Gesù ci wąsala, Gesù nowianietolo. बापा, जेजूच्या मोरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सोरवणेची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून
आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागोवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे म्हाजे सांगाती बागेवन दवरून दोता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ते जेजू वरवीं, ते जेजू सांगाता, ते जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोदोमानी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रत दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनांच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय ज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका कोटान सांबाळ सशी येताय राजवत चलयताय सासण्याच्या सासनांक. आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकां कोरेमोगाची शांती दिवया. देवाचे शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमयाचे सो क्रिस्ता तुजी कुडा रगत आमी शेवंक वेता. ती आमचे झट्टी आनी कास्ट हाडिनान जावं आमच्या आत्म्यांक तशें कुडी मोलाकी नोकोद मेळूं. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटात ती असल्या शिडेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù maga tuci koros, suke soli so shiundo, ujati kya
मोच्या देवा, आयज मिसाचे बेटेन मोज्यान वांटो घेवंक जायना, पूण कुमिन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इच्छा. कॉन्सेक्रासांवाचीं उतरां उच्चारता तेन्ना पवित्र उंड्यान आनी सोऱ्यान तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या कालसान येवन बिराड कर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या गोठायेन आनी कुरपेन भर. आयच्या दिसा हांव बेट्टां तांच्यान म्हाका तूं दिसून दी. ती म्हाका बेसांव जातात तशीं हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन. प्रार्थनया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुवें आमचे धाडलेल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं आनी ताचे कुरपेच्या शिवरान आमचें जिवीत माय मोगाच्या कोडण्यांनी फळाबरीत जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता शेजूचे नवी. आमेन. करीत तुमची दिनवासनी मायरान, तुमचो दुसरो भाव हिरान आनी मेवन करीत आमकां आदार दिला हे शुटींग करून. आनी हे वरवीं युट्यूबाचेर आमकां घरांतूच रावन पवित्र मिसाचे बेटेन हे फेस्ताचे मीस आमकां भाग घेवपाक वांटोवन. तुमकां देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. देव बापान उजवाडाचो दातार आयच्या दिसा ताणें शेजूच्या शिसांची मोना पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली. तुमकांय तो आपल्या आशिर्वादां दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूं. आमेन. शिसांचे जिवा रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित उत्सव तुमच्या काळजांतलें सोड वायट बसून उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजोडीत करूं. आमेन. एकूच बाबाट उचारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच बाबाटान तो तुमकां तीर करूं आनी ज्या बापान तुमी आतां बरवंशान ओतरेकतात ताका रूप भोगूंक तुमी पावूं. आमेन. आनी सत पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाळ आसूं. आमेन. शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. वचून येयात. देवाचे व्हड उपकार. Boas festas. Wish you the same, Father. Thank